नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलाक तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दिल्लीच्या दौऱ्यावयल्यान परत ताबडतोब गोंयांत आयला आणि दिल्लीत कितें चर्चा जाल्या हें आमकां खबर ना, पण ज्या तरेन सध्या राज्य सरकार आणि भारतीय जनता पक्ष गियरअप जावपाक लागला आणि ज्या तरेन आतां सगळे प्रत्येकाच्या मदीं एक ताकतीक आयल्या ती जर पळयली जाल्यार कितें तरी मॅसेज घेवन मुख्यमंत्री गोंयांत परत आयला आणि हो मॅसेज हो मुदतपूर्व वेंचणुकेचो आसा काय कितें असो आतां प्रश्न पडपाक लागला. खूबदां अशी एक चर्चा आशिल्ली की वेंचणूक सादारण समजा जर एक मार्च 27 जर जावपाची आसा किंवा फेब्रुवारीचे एंड मेरेन जर जावपाची आसा 27 जाल्यार ती आतां डिसेंबराच्या पयलीं सुद्दां जावंक शकता असो एक अदमास आसा. आणि ह्या अदमासाक थोडेशे जे आतां एक बळकटी मेळटा ती मुख्यमंत्री आयल्या उपरांत ज्या तरेन BJP आनी सरकार हांणी मिटींग घेतल्या आनी ही मिटींग कोणाची जाल्यार पक्षाचे आमदार सगळे तातूंत मंत्री आयले, तातूंत युतीचे घटक आशिल्ले काही आमदार आयले, म्हणजे परत तातूंत सुदिना सारको मंत्री आसा, परत अपक्ष आमदारय आसा जे सरकाराक पाठिंबो दिता, हांची एक बैठक आयज जाली आणि प्रत्येक मतदारसंघात हे जे घटक आसा तांच्या मतदारसंघात विकासाची परिस्थिती कितें आसा हाचो आढावो मुख्यमंत्री सावंत हांणी घेतलो. आणि ह्या मिटिंगेक भारतीय जनता पक्षाचे राज्य अध्यक्ष दामू नायक आणि केंद्रीय मंत्री ज्येष्ठ नेते श्रीपाद नायक हे उपस्थित आशिल्ले. हे जर सगळे पळयलें, ही जर सगळे एक वातावरण पळयलें जाल्यार मुदतपूर्व वेंचणुकेचे अदमास हो चड करून खरो आसपाक जाय अशें दिसपाक लागला. BJP वेंचणुके खातीर आतां वेंचणुकेचेर म्हणजे जाता धोलाचेर बडी पडली अशें आमी म्हणटा, ती बडी पडली काय कितें, कारण फाल्यां 30 तारखेक घटक राज्य दिन आसा आणि हो दीस केन्ना न्हय इतको मोठ्या प्रमाणांत मनोवपाची तयारी BJPन चलयल्या, सरकारान चलयल्या. त्या खातीर उपराष्ट्रपती राधाकृष्णन हे उपस्थित आसतले, कितलेशेच लिडर मोठे लिडर ह्या फाल्यांच्या दिसाक उपस्थित आसतले आणि ओवरऑल एक जें वातावरण तयार करपाक जाय कदाचित ते फाल्यांच्यान सुरू जातले. आणि जर ते सुरू जालें जाल्यार BJP हो प्रचाराच्या मुडांत, इलेक्शनाच्या मुडांत किंवा मोडांत येतलो अशें सादारण ही परिस्थिती आसा. दिल्लीच्या मुख्यमंत्र्याच्या भेटीक लागून गोंयांत आनी एक मोठी चर्चा सुरू आशिल्ली आनी ती चर्चा कितें जाल्यार मंत्रिमंडळाचो विस्तार, जो फाटल्या कितल्याशाच तेंपा सावन हो अडकून पडला. रवी नायक हांचें निधन, तांकां मरण आयल्या उपरांत फाटल्या 6-7 म्हयन्यांत फोंड्या मतदारसंघात आमदार ना आणि तांचे कडेन ज्या मंत्रीपदाची जबाबदारी आशिल्ली तें मंत्रीपद रिकामीच आसा. आतां जेन्ना एखादें मंत्रीपद रिकामी आसता तेन्ना ताचो परिणाम तांचे कडेन आशिल्ल्या खात्याच्या कामकाजाचेर जाता. अर्थात जेन्ना मंत्री नासता अशा काही कारणां खातीर तें खातें जेन्ना दुसरो कोण ताब्यांत घेवपाचे परिस्थितीन नासता तेन्ना तें खातें मुख्यमंत्र्या कडेन ऑटोमॅटीक वता असो एक सादारण एक कार्यपद्दत आसता. त्या प्रमाण ती प्रमोद सावंत हांचे कडेनच ती खातीं रवी नायकाची गेल्लीं आसा. पण ती खातीं कितल्या सक्रीयपणान आनी सक्षमपणान चलता किंवा तांचो कारभार चलता किंवा तांची डिसिजनां जाता हें मात सद्याक खबर ना. पण हें मंत्रीपद बेगोबेग भरपाची तयारी आतां सरकार करपाक लागला, मुख्यमंत्री करपाक लागला आनी ताका लागून जी नांवां 1-2 फुडें येवपाक लागल्या तातूंत डिलायला लोबो जी शिवोलीची आमदार आसा, जी मायकल लोबो हांची घरकान्न आसा. मायकल लोबो कळंगुटेचो आमदार, सरकारांत ह्या पयलीं मंत्री आशिल्लो आनी तांची डिलायला घरकान्न. आतां महिला सक्षमीकरणाची जी ओवरऑल BJPचें जें धोरण आसा आनी जाचें नांव घेवन किंवा ज्याची चर्चा BJP मोठ्या प्रमाणांत करता, महिला सक्षमीकरण, तें जर पळयलें जाल्यार गोंयच्या मंत्रिमंडळांत एकूय महिला सध्या
मंत्रीना ती त्रुटी भरून काडपा खातीर मुख्यमंत्री सध्या खंय तरी एक ताकतीक सुरू केल्या अशें दिसपाक लागलां. केंद्रा कडल्यानय म्हणजे केंद्रीय जे नेते आसा किंवा केंद्रीय नेतृत्व आसा तांणी मुख्यमंत्र्याक ह्या संदर्भात कितें तरी टिप्स दिल्या अशें दिसता. डिलायला लोबो आनी मायकल लोबो ही दोगांय घोव बायलां, हांचे कडेन मंत्रीपद ना. विश्वजीत राणे आनी देविया राणे हातूंतल्या एका कडेन मंत्रीपद आसा आनी प्रमोद सावंत हे राज्याचे मुख्यमंत्री, तांचे कडेन कितलींशींच खातीं आसा. आनी जे एक नांव आयलां तें गोविंद गावडेचें आसा. गोविंद गावडेक ह्या पयलीं मंत्रीपदा वयल्यान सकयल दवरिल्लो आनी ताचे काही इश्यूज आशिल्ले कला अकादमीच्या ताजे एक भ्रश्टाचारा संदर्भात जे गोविंद गावडेचेर आरोप दवरिल्ले, त्या उपरांत ताका राजिनामोय दिवचो पडलो आनी ताका खातें आपलें सोडचें पडलें. सो अशा परिस्थितींत मागीर दिगंबर कामतीन त्या खात्याचो ताबो घेतलो, हो भाग वेगळो. पण गोविंद गावडे हो एसटी समाजांतल्यान येता, ताका लागून इलेक्शनांत एसटी समाजाचो भरघोस जर ते योगदान तांचें जर जाय सरकाराक जाल्यार परत आनी एक एसटी समजा मंत्री केलो जाल्यार कशें कितें हाची चर्चा फाटल्या कांय दिसां सावन ही बीजेपीतय चालू आशिल्ली आनी ही सरकारांतय चालू आशिल्ली. ताचो कितें निर्णय जावंक शकता काय कितें. डिलायलाचो जालो जाल्यार महिला सक्षमीकरण जातलें आनी गोविंद गावडेचो जर एक तातूंत समावेश जालो जाल्यार एसटी कम्युनिटीक खूश करपा खातीर एक सरकारान उखल्लें पाऊल असो ताजो अर्थ जातलो. अशा दोन एक हाजेर सध्या चर्चा चालू आसा आनी अजुनूय ताचेर निर्णय जावना. आनी एक विशय जो मुद्दो फुडें येता तो सांगेचो आमदार आनी राज्याचो आनी एक मंत्री सुभाष फळदेसाय. अशी चर्चा आशिल्ली की सुभाष फळदेसाय हाका ताजें खातें काडून घेवन तें खातें कुडचडेचो आमदार निलेश काब्राल हाचे कडेन दितले अशें कांय जाण उलयताले, असो कांय जाणांचो अदमास आशिल्लो. पूण ती चर्चा सद्या तरी एक थांबल्या, ती चर्चा सद्या आयकपाक मेळना. पूण चर्चा जी आसा ती एक तर डिलायला लोबोची आसा आनी तातूंत आतां गोविंद गावडे ह्याच्या नांवाची तातूंत भर पडल्या. अशे तरेन सगळे ही इलेक्शनाची तयारी किंवा इलेक्शनाच्या पार्श्वभुमीचेर सरकारान जो एक वेग आयला ताचे एक हे रिजल्ट हो आतां दिसपाक लागला. आजची जी मिटींग जाल्या सगळ्या मतदारसंघाच्या विकासाचो आढावो घेवपाची, तातूंत खुबश्या जाणांक संदी दिल्या की तुमची कामां खंय खंय पावल्या, तुमी दिल्ली प्रपोजलां ही खंयच्या लेवलाचेर किंवा खंयच्या स्टेटसांत आसा हाचेर तुमी तुमची म्हायती दिया आनी ताचेर मागीर जो कितें अंमलबजावणी जातली ती आमी आमचे परीन करता. प्रत्येकान आपआपले जे कांय विकासच्या तरेन चल्ला किंवा जी उरल्या अडकून प्रपोजलां किंवा जें जावपाक जाय ताची म्हायती आयज मंत्रिमंडळात दिल्या, आजच्या मिटिंगेंत दिल्या आनी सगळ्यांनी ती आयकून घेतल्या, ती नोट जाल्या. आतां ती प्रत्यक्षान कितली येतली हें नकळो, पण ती चालू आसा किंवा ते जे आमदार आसा तांकां खूश करपा खातीर किंवा तांच्या मतदारसंघात थोडोसो एक विकासाच्या नांवान आवाज करपाची संदी सरकार आनी भारतीय जनता पक्ष दोगूय घेतले अशें दिसता. राज्य सरकार हें वेगवेगळ्या तरेन सद्या अडचणीत आसा, संकटांत आसा. इनाफ इज इनाफ ह्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान सद्या सरकाराचेर एक प्रेशर येवपाक लागला. आझाद मैदानाचेर जी मिटींग आशिल्ली मोठी सभा, ते मिटिंगेची परवानगी 30 तारखेच्या मिटिंगेची परवानगी सरकारान नाकारल्या. कदाचित 30 तारीख ही घटक राज्य दिन आसा आनी त्या दिसा अशे तरेचे कितें अनुचित प्रकार नाका हें कारण कदाचित सरकारान दिलां आसतलें. पण ताका उपाय म्हणून ऑनलायन मिटींग घेवपाची तयारी किंवा निर्णय हो इनफ इज इनफ हे चळवळीन घेतला आनी प्रत्येक जाणांक जे ह्या चळवळीक पाठिंबो दिता, जे समर्थक आसा तांणी ऑनलायन ह्या मिटिंगेक किंवा ह्या सभेक जॉयन जावचें अशें आवाहन इनफ इज इनफाचे प्रमुख नेते जस्टीस फर्दीन रिबेलो हाणें केलां. आतां कॉक्रोच जनता पार्टीच्या नांवान
जी कितें एक मोठी क्रांती उबी रावली थोड्याच दिसांत, ज्या तरेन ताजे फॉलोवर्स तयार जाले, कोट्यांनी फॉलोवर्स ताका मेळ्ळे, त्या विचाराक मेळ्ळे, खंय तरी एक डिस्कंटेंट लोकां मदीं आसा हें जेन्ना सिद्ध जालें, तेन्ना ताचोच एक खंय तरी बोध घेवन किंवा ताचीच एक स्फूर्ती घेवन इनफ इज इनफ चळवळींनी आतां थारायलां की 30 तारखेची जी मिटींग आसा ती ऑनलायन डिजिटल मिटींग घेवपाची आनी मॅक्झिमम जितले जाणांक ते मिटिंगेंत सहभागी जावंक मेळटा ऑनलायन तांणी जावचें अशें हें आव्हान आसा. आनी एकूण अंदाज जर पळयलो, एकूण तयारी जर पळयली जाल्यार समर्थकाची जर तयारी पळयली जाल्यार खास करून कारापूर सरवणाचो इशू ज्या तरेन सद्या वचपाक लागला तें सगळें जर पळयलें जाल्यार हे मिटिंगेक मोठ्या संख्येन लोक त्या ऑनलायन पद्दतीक जॉयन जातले आनी ती मिटींग सक्सेसफूल जातली अशें एकूण सादारण एक सद्या चित्र आसा आनी आयोजकांनी त्या संदर्भांत विश्वास व्यक्त केल्लो आसा. खुबश्यो गजाली आसा, लोक नाराज आसा. गोंयांत सद्या जे ट्युरिस्ट येता त्या ट्युरिस्टांनी ज्या तरेन मस्ती सुरू केल्या, रेंट अ कार घेवन एक्सिडेंट ज्या तरेन सोरो पिवन गाडयो चलोवन ज्या तरेन एक्सिडेंट जाता तातूंत गोंयकारांचो जीव वता, गोंयकारांचें जिवन रस्त्या वयलें असुरक्षीत जावपाक लागलां. तोय सद्या विशय हो आतां ऐरणीचेर आयला. आजच्या दिसा शिवोली हांगा एक तरणाटो अशाच ह्या रॅश अँड नेग्लिजन्स ड्रायव्हिंग विथ कन्झम्पशन ऑफ अल्कोहोल ताचो जीव गेला. पयर आनी एके बायलेक अशीच एका ट्युरिस्टान उडयली. रेंट अ कार हे दिवपाक किंवा हो बिझनेस करपाक सद्या कसलोच तरेचो धरबंद उरिल्लो ना. पुलाचेर लोक स्टंट करपाक लागल्या. दाराच्या भायर तकल्यो काडून आनी टॉपाचेर उबे रावन बसून लोक आतां स्टंट करता. हे सगळे ट्युरिस्ट जांकां गोंय कितें आनी गोंयची सादारण मर्यादा कितें हेंच तांकां खबर ना. दर्याच्या देगेर गाडयो घेवन व्हरून त्या रेवेंत त्यो मोडून पडटा आनी थंयचे सद्या इकोलॉजीक आनी थंयचे जे लोकल लोक आसा तांकां ताचो मोठो डिस्टर्ब जाता. हाचोय विचार सद्या सरकाराक करचो पडटलो, कारण लोक आतां फ्रस्ट्रेट जाल्या, लोक बेजारल्या. पयरच महाराष्ट्रांतल्या म्हणजे गोंयच्या शेजाराक आशिल्ल्या सावंतवाडीच्या एका कुटुंबाक एका टिचाचेर मारहाण जाली अशें सांगता. आतां हातूंत चूक कोणाची बरोबर कोणाची ह्या हातूंत आमी पडना, पूण ज्या तरेन पर्यटकांची सद्या हुल्लडबाजी आसा ती जर हुल्लडबाजी पळयली जाल्यार येवपी दिसांनी पर्यटकांचेर हल्ले वाडूंक शकता. ते जर जावंक जायना किंवा ते अशे जर अनुचित घटना जर त्यो खंय तरी थांबपाक जाय जाल्यार पुलिसांनी हे अशे प्रकार जावंक जायना हाजे खातीर काळजी घेवची पडटली. सरकारान त्या संदर्भांत ठोस आनी स्पश्ट धोरण घेवचें पडटलें, एक ठाम निर्णय घेवचो पडटलो आनी रेग्युलरायजेशन जें आसा किंवा रेग्युलेशन जें आसा रेंट अ कार दिवपाच्या संदर्भांत किंवा भाड्याच्यो ज्यो मोटरसायकली किंवा स्कुटरी दिवपाचे सद्या जे हांगा वेवसाय जो मोठ्या तरेन हाचो हें जावपाक लागला, फोफावपाक लागला, मोठो जावपाक लागला, तातूंत खुबश्यो गजाली ह्यो इल्लिगल पद्दतीन चल्ल्या असो आरोप टॅक्सी संघटनेनी केला, बाकीचे मोटरसायकल पायलट संघटनेनी केला आनी सगळ्यांनीच केला. सरकाराक ताचेरय इलेक्शनाच्या पयलीं कितें तरी निर्णय घेवचो पडटलो. ताचोय फटको कदाचित सरकाराक इलेक्शनांत बसूंक शकता. लोक नाराज आसा, सरकार कांय करना हें लोकांचें म्हणणें आसा, आरोप आसा आनी जर सरकाराक ताची फळां जर भोगपाक नाका किंवा सरकाराक जर त्यो गजाली टाळपाक जाय जाल्यार ते कायद्याच्या माध्यमांतल्यान ते ताचेर उपाय हाडचे पडटले, ते थांबोवचे पडटले. इश्टानू, आमी हांगा थारता. आमी पळोवया नवो मंत्री कोण जाता तो. आमी पळोवया चळवळ जी आतां इनफ इज इनफ ही आतां कशी फुडें वता ती. आमी पळोवया ट्रॅफिकीचेर कशा तरेन नियंत्रण आनी कंट्रोल येता तें, सरकार ताचेर कितें करता तें आनी खुबश्यो ज्यो गजाली ज्यो लोकांक नाका पूण त्यो गोंयांत घडटा त्यो कश्यो थांबतल्यो तें आमी हांगा थारता. जर आमी मांडिल्ले विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार आमचो हो एपिसोड तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी ताचेर जी कितें प्रतिक्रिया आसा ती कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.